हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम सगळीं? सजमोता तुम सगळीं बरी आहाय म्हूण आनी आमी आहाय बरी. आयज हांवें हेचोय शेवयो हाडले वर्मसिला शेवयो. त्यो हांव ही रेसिपी तुमकां ड्राय शेवयो कोताय न्हू, स्वीट ड्राय शेवयो, तशें करून ही रेसिपी तुमचे बरोबर हांव शेअर कोता. हांवें एक कासबोचे शेवयो घेयल्याय, ताका काशा थोडेसो काजू बी घेयल्याय, 4 स्पून साकर घेयला, 2 स्पून हांवें प्युअर घी घेयल्या, हाफ टेबल स्पून एलचे पीठ घेयला आनी हाफ टेबल स्पून हांवें मीठ घेयला आनी एक काशबो उदक घेयला. आतां हांव पयलीं तें तूप घेयलें न्हू तें हांव कढाई घाता. आनी मातशें मेल्ट जावपासून गरम जावपासून दवरता. आतां काजू बी घाता तितून, तें मातशें भाजयता. आनी हांव न्हू हितून मिल्क घायना, दूद घायना, उदकांनी कोता, ड्राय कोता शेवयो. आमगे काजू बी भाजल्यो आनी आतां त्यो प्लेटीक घाता. तुमकां जाय जाल्यार बदामाय बी घालूंक जाताय, पिस्ता घालूंक जाताय, पास घालपाक जाताय. हांवें घायलो ना, हालीं काजू बियो घायल्याय. आनी आतां तेचे शेवयो घाता, त्योय मातशें भाजयता. ते तुपां मातशें भाजूंक जाय. शेवयो भाजल्यो आनी तितून आतां उदक घाता. ते बऱ्यो करून हें जावपा जाय, शिजोवंक जाय मातशें. आनी तितूंकू हांव साकर घातायचो घेयलो आहा ती, आनी इल्चें पीठ घाता आनी मिठूय घाता थोडेशें. आनी मागीर टेस्ट करून चोवपा जाय हा, साकर आनी जाय बी जाल्यार. आनी तें आतां मातशें करून धाकून शिजयता. चायेट हांव हिमा खावपाक केलें टी टायम. आयज कांय ना, बिस्कीट बी नाकाय म्हण एबनरा सांगिल्लें आयज शेवयो करया म्हण चायेक खावपाक. तुमकां जाय जाल्यार दूद देवून घालून करपा जाता. हांवें दूद घायलो ना, उदकान कोता. तें आतां मातशें धाकिता, शिजयता. मातशें शिजलें जाल्यार चोय बऱ्यो करून शिजोताय त्यो. आनी टेस्ट करून चोवपा जाय हा, साकर जाय ओ कितें जाय तें. आनी त्यो हांवें काजू बी फ्राय केलो न्हू, त्यो घाता तितून आतां. त्योय मातशें मोव जावपा जाय. तेय मिक्स कोता आनी आयको मातशें धाकून दवरता. आतां सारकी ड्राय जावपा जाय त्यो. ते धाकिता मातशें आनी दवरता. जालें जाल्यार चोय जालें, बऱ्यो करून जालें चोय. सारक्यो ड्राय जाल्यो चोय काजू बी बीन. तुमी ट्राय करा ही रेसिपी हां, तुमी कोण हाय चाये कोडे बी इवनिंग टायम. आतां हांव गॅसी फ्लेम बंद कोता आनी मागीर आतां चाये कोडे. हाय गाइस, कैसे हैं तुम सगळीं? सचमोता तुम सगळीं बरें आसता म्हूण. तर आज दाखोय तुमकां मामान कितें केलें तें. सो हे गाइस, मामान सुके शेवयो केल्याय, ड्राय त्यो सारक्यो. आनी बरें कॅज्यू बीन घायल्याय तितून, साकर बीन घायन बरें स्वीट केलां.
तुमी जाय जाल्यार तुमी तितून दूद मागीर पास किशमिश बीन ॲड करूं जाता तुमकां जाय जाल्यार आनी आतां हांव तुमकां टेस्ट करून सांगता केस जाता तें गाय बरें आहाय टेस्टा बीन बरो इलायची बीन फ्लेवर येता टेस्टाकूय बरें आहाय आनी तुमची रेसिपी लायक जाली जाल्यार लायक कराय शेयर कराय आनी सब्सक्राइब कराय आनी कमेंट कराय केस लागोल ती रेसिपी थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस आनी वीडियो लायक जाली जाल्यार लायक कराय फ्रेंड्सां बरें शेयर कराय आनी सब्सक्राइब केलें ना ती सब्सक्राइब कराय आनी रेसिपी केसी सोल ती कमेंट कराय